सगळे उबे रावया. सुरवातेक आमी गीत गायतले हांव 836 पेज नंबर 20. 836. बापा आमचो तूं मोग करताय, आमचे मोने जेजूक धाडटाय. O mogol kundin vastako, आपले जीवित तुका भेटो. तुझे कुटुंब एकठांय जातो, भावांत विश्वास मोग उचारता. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, विश्वास मोग उचारता. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, भावांत विश्वास मोग उचारता. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, भावांत विश्वास मोग उचारता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज आमच्या नव्यानाचो विशय जावन आसा ल्हानविकाय आपणावन देवा मुखार व्हड जावया. ल्हानविकाय सगळ्या गुणांचो ओरोम आनी तेंगशी. आमचो देव आमचे सोडवणे पासत मनशा रुपान ल्हानवीक जालो. जेजू देव जावनूय ल्हानवीक चाकर जालो. मोरो पर्यान आनी खुर्सार मोरो पर्यान तो खालतो जालो आनी ह्याच पासत देवान ताका उंच उबारलो आनी सगळ्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. ल्हानविकाय आमकां देवा मुखार आनी मनशां मुखार व्हड करता आनी आमकां सर्गीच्या राजाक तयार करता. आमचें व्हडपण पयस करूंक आमकां शिकय आनी ल्हानविकायेचो शेगूण आपणावन स्वर्ग जोडूंक आमकां तयार कर म्हूण ह्या पवित्र बलिदानान बापा लागीं मागुया. आनी हीच कल्पना मनान धरून हे पवित्र रितीन फावो ती परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया आनी देवान एकामेकाताय बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांगपाक बरें सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूट करूं आनी आमची पातकां बोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमेया सोमेया काकलूट कर. सोमेया सोमेया काकलूट कर. Krista Krista काकलूट कर. Krista Krista काकलूट कर. सोमेया सोमेया काकलूट कर. सोमेया सोमेया काकलूट कर. सोमेया सोमेया काकलूट कर. प्रार्थुया.
हे वेळार तुमची खासगी गरज जेजू मुखार दवरात. प्रितीच्या बापा, पडलोल्या मनशा कुळाक उबारूंक तुज्या पुताक जमनी तावन उबारचो आनी ताणें कुर्साचे वळवळे आनी इणपण भोगचे म्हूण ओगोणीत जाणवायेन आनी मोगान तुवें थारायलें. हो गूट ओळखून तुजो प्रिमीत मोग आमी वाखाणटाव आनी ह्या संवसारांत आमकां खुर्सार मेल्ल्या जेजूताय दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजबोट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. आख्खे प्रितुमेर एकूच भास आनी थोडींच उतरां आसलीं. उदेंतीक तावन तो लोक भायर सरून सिनार गांवांत पावलो तेन्ना तांकां एक मैदान मेळ्ळें आनी थंय ताणें आपलें ठिकाण केलें. ताणें एकामेकाक म्हटलें, येयात आमी वीट करुया, उज्यांत बाजुया. तो लोक फातर वापुरचे सुवातेर वीट वापुरताले आनी चुन्यांचे बदलेक दामोर. तेन्ना ताणें म्हटलें, येयात एक शार आमी बांदुया आनी एक मिनार स्वर्गार तेंकता तितलो उंच आनी आमी एक प्रितुमेर शिंपडोवचे आदीं आमकां व्हड नांव जोडून दवरुया. मनशाच्यो पूत धुवो एक शार आनी एक मिनार हाडटल्यो तें पळोवंक सर्वेस्पोर देंवून आयलो आनी ताणें म्हटलें, ही एकूच पोरजा आनी ती एकूच भास उलयतात आनी फुडाराक ती कितें कात कोची आसात तांची ही सुरवात. ती आतां करूंक सोदतात तितलेंय तांकां अवघड लागचें ना. ती एकामेकाचें समजना जावंक आमी सकयल वचुया आनी थंय तांचे भाशेचो गोंडमोळ करुया. म्हणटच सर्वेस्परान आख्खे प्रितुमे वयर तांकां शिंपडायली आनी शार बांदपाचें काम ताणें बंद दवरलें. त्या पासत बाबेल म्हूण त्या शाराक नांव पडलें, कित्याक थंय सर्वेस्परान आख्खे प्रितूचे भाशेचो गोंडबोळ केलो. थंयची सर्वेस्परान तांकां आख्खे प्रितुमे वयर शिंपडायली. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोवकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा आपलो देव म्हूण ओळखतात ती पोरजा बागी. आनी एकदां म्हणुया, सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण ओळखतात ती पोरजा बागी. राष्ट्रांच्यो मांडण्यो सर्वेस्पोर फिसकोटायता. पोरजाचे खोळपणां तो निर्फळ करून सोडटा. पूण सर्वेस्पराच्यो मांडण्यो सासणाची ताच्या काळजाचे ओत्रेक संस्थेचे संस्थेक तोखतात. जबाब. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण ओळखतात ती पोरजा बागी. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण ओळखतात ती पोरजा बागी. असले पोरजेक आपलें दायज करून ताणें विंचून काडल्या. स्वर्गार तावन सर्वेस्पोर नदर घालता. सगल्या मनशाकूळ ताचे मुर्यांत आसा. जबाब. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण ओळखतात ती पोरजा बागी. प्रितुमेत जियेतात तितल्यांचेरूय
आपलो ठिकाणांत तावन तो दिश्ट घालता. तांची सगल्यांची काळजां आकारता आनी सगल्यो ताच्यो कोन्यो बरो ओळखता तो तोच जबाब. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण ओळखतात ती पोरसां बागी. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सुमी म्हणटा हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापाचें हांव आयकलां तितलें हांवें तुमकां कळयलां. Sorvespor तुमचे सोवे आसू. तुमचे सवे आसूं. मार्कू परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका समिया. लोकांक आनी आपल्या शिसांक बराबर आपोवन जेजून म्हणलें, कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा जायत ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो कुरीस घेवचो आनी म्हज्या फाटल्यान येवचें. आपलो जीव सांबाळूंक सोदीत तो मनीस तो ओगडायतलो, पूण मोशे खातीर आनी शुभ वर्तमान खातीर आपलें जिवीत ओगडायता तो मनीस तें सांबाळटलो. सगलो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडी जाल्यार मनशाक कसलो आदाव? वो आपल्या जिवा बदलेक मनशान कितें दिवंक जायत? हे बास्कोळान पाटकी पिणकेचे मोदें म्हाका आनी म्हज्या उतरांक कोणलोचें जाल्यार देवाचो पुतूय आपल्या बायगून दुतां सांगाती आपल्या बापाच्या वैभवांत येतलो तेन्ना ताका लोसतलो. आनी उपरांत ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, हांगा उबीं आसात तांतलीं कांय जाणां देवाचें राज पदवेन आयिल्लें देखल्या बगोर मरोन चाखचीं नात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. बाकांनी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, एब्राहम लिंकन जेन्ना अमेरिकेचो राष्ट्रपती जालो तेन्ना आनी पयलेच पावट तो एके जमातीक एका मेळाव्याक तो भेट दिवंक आयलो आनी कांय आपलीं उतरां पोरजे मुखार दवरूंक फुडें सरलो तेन्ना जमातीक आशिल्लो एक पदवी आशिल्लो मनीस फुडें सरता आनी एब्राहम लिंकना लागीं ताका अशें सांगता, Mr. Lincoln, you should not forget that your father used to make shoes for my family. Mr. Lincoln, तुजो बापूय चामार आनी चामार कसो तो म्हज्या कुटुंबाक मोचे करतालो हें तूं केन्नाच विसर नाकाय. आनी हें आयकना फुडें जमातीक आसलेलो लोक सगलो हांसूंक लागलो, कित्याक एब्राहम लिंकनाचो बापूय एक चामार आसलो. आनीक चामाराचो भुरगो कसो राष्ट्रपती जावंक जाता घोडे ताच्या मनांत घोडे जायत्या जाणांच्या मनांत घोडे घुस्पतालें आसतलें आनी हाका लागून ताका काला घालूंक हो मनीस पदवी आशिल्लो मनीस एब्राहम लिंकनाक असो प्रोश्ट करता. पूण एब्राहम लिंकन ताका पळयता आनी ताका असो जबाब दिता, हांव जाणा म्हजो बापूय तुज्या कुटुंबाक
मोचे करतालो घोडे जायतीं जाणां हांगासर आसतलीं तांकां म्हज्या बापायन घोडे मोचे केल्यात आसतले म्हजे बापूय असले मोचे करता तसले आनी कोणूच करचो ना कित्याक म्हजो बापूय बेस्तेच ते मोचे करिनासलो म्हजो बापूय मोचे करता तेन्ना ह्या मोच्यांत आपलें आख्खें ध्यान मन आपलो मोग आपलो वेळ आपलो आख्खो आत्मो तातूंत घालतालो त्या पासत हांव तुजे लागीं एक प्रश्न करूंक सोदतां म्हज्या बापायन तुका मोचे केल्यात त्या बाबतीन तुका कसलें कंप्लेन आसा कित्याक हांव मोचे करूंक जाणा तुका कसलेंय कंप्लेन आसा जाल्यार नव्यान हांव तुका हे मोचे करून दिता आनी भावा भयणीनो एब्राहम लिंकन एके भाशेन ल्हान जाता आपल्या ल्हानवी कुत्रान तो ह्या मनशाक सांगता कित्याक एब्राहम लिंकन ताका सांगता की म्हजें हांव जाणा ते भाशेन आयज पासून म्हज्या बापायन मोचे केल्ल्या बाबतीन कोणेंच कंप्लेन करूंक नात आनी भावा भयणीनो सगलो लोक जो जमातीक आयिल्लो ही ताची खालतीकायेचीं उतरां आयकून राष्ट्रपती तो अमेरिकेचो ताची खालतीकायेचीं उतरां आयकून सगलो लोक तोंडाक जाता भावा भयणीनो आयचें पयलें वाचप जावन आसा उत्पत्तीचें वाचप आनी हे वाचपांत लोक एक व्हड शार बांदूंक सोदता आनी स्वर्गार तेंकता तसलें मिनार बांदूंक सोदता म्हणजे एक सर्ग बांदूंक सोदता देव नासतना एक सर्ग बांदूंक सोदता म्हणजे ती देवाचेर सोत माननात देव तांकां नाका आनी आयच्या स्तोत्रांत आमी आयकलां ते भाशेन सर्वेस्पोर असलीं मोनां असल्यो मांडण्यो फिस्कोटायता आनी हेंच आमी ह्या लोकां सवें घडलोलें आमी पळयता जाल्यार आयचें शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां एका दुसऱ्या शारा विशीं कसलें शार हें द किंगडम ऑफ गॉड देवाचें शार हें शार व्हडपणाचें शार न्हय हें शार जावन आसा ल्हानविकायेचें शार हें शार जावन आसा जें जेजून आपण्याकूच काली करून दुसऱ्या पासत पेटयल्लें दुसऱ्या पासत आपलें रगत वारयलें असलें शार तें त्या पासत भावा भयणीनो आयचें वाचप आमकां सांगता जितलीं आमी ल्हान जाता जितलीं आमी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत येतोले कुरीस घेवन आमी फुडें वेता जेजूचो पाटलाव करूंक पावता तितलीं आमी हें शार मजबूत करूंक पावता भावा भयणीनो हें ल्हानविकाय हें उतर आमी जायते फावटी आयकलां जाल्यार ल्हानविकाय म्हज्या जिवितांत हांव पाडूंक सोदता जाल्यार पयले सुवातेर भावा भयणीनो हांव कोण आनी हांव कोणाचो वो हांव कोणाचें तें जाणा जावंक एकदम गरजेचें बावतिस्मांत हांव देवाचो भुरगो वो हांव देवाचें भुरगें त्या पासत जें कितें म्हजे लागीं आसलें जें कितें म्हजे लागीं आसा आनी जें कितें म्हजे लागीं आसतलें हें सगलें देवाचें म्हूण हांव ओळखून घेता ल्हानविकायेचो मनीस जावन आसा जो आपली असोक्ताय ओळखून घेता म्हजें एके भाशेन किरकोळपण हांव ओळखून घेता तशेंच हांव दुसऱ्याची असोक्ताय हांव ओळखून घेता देवा विरेत हांव कांयच न्हय अशें हांव ओळखून घेता हो जावन आसा ल्हानविकायेचो मनीस ल्हानविकायेचो मनीस म्हणजे हांव म्हाकाच एके भाशेन उणें करता ल्हानविकायेचे मनीस म्हळ्यार हांव म्हजे बाबतीन हांव दुसऱ्या परस हांव ल्हान अशें न्हय हांव म्हाकाच दुसऱ्या परस हांव काला उडयता तशें न्हय पूण जेजून केलां ते भाशेन म्हजें चिंती नासतना हांव दुसऱ्याचें चिंतता दुसऱ्या पासत हांव म्हाकाच एके भाशेन भावा भयणीनो काली करता ल्हानविकाय जावन आसा सगल्या शेगुणाची आवय आनी बागयोन जुआंव मारी वियानी ल्हानविकाय बाबतीन अशें सांगता ल्हानविकाय तो म्हणटा एका रोजाराचें कोंताक आसलेली दोरये भाशेन जी दोरी हे बिड्स आसतात रोजाराच्या कोंताक मुणे आसतात ते गोट दवरता ही दोरी तोरी ना जाल्यार हे सगले मुणे काला पडटले तेच भाशेन ल्हानविकाय आमच्या जिवितांत तर ना जाल्यार सगले शेगूण बाबा भयणीनो काला पडटात जाल्यार आयज आमी ह्या ल्हानविकायेचे विशय हो आमी आमच्या मुखार दवरलेलो आसा दोळ्या मुखार आसा जाल्यार आमी आमच्या जिवितांत आमी कितें घेवन वेतले पयले सुवातेर बाबा भयणीनो ही जागृताय आमकां आसूंक गरजेची जागृताय आमच्या खासगी जिवितांत
ल्हानविकाय आमच्या जिवितांत आसूंक गरजेची. जायते फावटी म्हाका दिसता हांव सगळें जाणा त्या पासत म्हाका दुसऱ्याची गरज ना, दुसऱ्याचो आदार हांव घेवंक सोदिना. वी डू नॉट फॉल माय डियर फ्रेंड्स बिकॉज वी आर वीक, बट वी फॉल बिकॉज वी आर स्ट्रॉंग. जायते फावटी हांव सगळें जाणा, म्हजे लागीं सगळें जाता अशें हांव समजता. त्या पासत भावा भयणीनो, ही जागृताय म्हाका आसूंक गरजेची. जागृताय म्हाका व्हडपण आसा काय? म्हजी उत्सुकताय हांवें मानून घेवंक जाय, म्हजें बळ हांवें मानून घेवंक जाय, म्हज्यो बऱ्यो करण्यो, म्हज्यो वायट करण्यो, असली जागृताय म्हाका आसूंक जाय. जेन्ना म्हाका असली जागृताय आसता म्हज्या खासगी जिविता वयर, हांव एक ल्हानविकायेचो मनीस जावंक पावता. दुसरे सुवातेर बाबा भयणीनो, ल्हानविकाय आमच्या समाजीक जिवितांत बाबा भयणीनो, जायतीं आमचीं बाबा भयणां आज तानेल्यांत, आज भुकेल्यांत, तांकां एके भाशेन आमचो आदार दिवंक, जीं कोण भायर आयल्यांत समाजाचे देगेर आसात तांकां आमचो हात दिवन, तांकां एक मोगाची वेंग मारून, एक बोगसणें दिवन आनी बोगसणें घेवया. जावं घोडे आमच्या वावरा वेळार, जावं घोडे आमच्या कुटुंबांनी, जावं हांव खंयसरूय आसां आनी खंयसरूय म्हजो वावर करता, थंय बाबा भयणीनो म्हजो मोग शिंपडावंक जाता ते भाशेन हांव बरें करूंक वावुरतां. तेन्ना हांव हो ल्हानविकायेचो रस्तो धरूंक पावता. आनी तिसरे सुवातेर बाबा भयणीनो, ल्हानविकायेंतल्यान आमी पेखुणी अणभवूंक पावता. माथेवाच्या शुभ वर्तमानांत 8व्या आवेस्वरांत 8वे वळींत आमकां शोधपोतीची खबर मेळटा. आनी हो शोधपोती जेजूश येवन ताका जेजूक अशें म्हणटा, सुम्या, तुवें म्हज्या घरा येवचें म्हाका फावना, पूण एकूच उतर उलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. जाल्यार बाबा भयणीनो, माथेवाच्या 9व्या आवेस्वरांत 21वे वळींत रक्तपात जाल्ले एके अस्तोरी विशीं आमकां खबर मेळटा. ती अस्तोरी अशें म्हणटा, जरी तर हांव जेजूच्या आवरणाकूच हात लायली जाल्यार हांव बरी जातली. जाल्यार बाबा भयणीनो, हातूंत शोधपोती आनी रक्तपात जाल्ली अस्तोरी बाबा भयणीनो, तांच्या जिवितांत आमकां ल्हानविकाय दिसून येता. जेन्ना हांव म्हजी ल्हानविकाय ओळखून घेता, म्हजें हांव किरकोळपण ओळखून घेता, म्हाका ही पेखोणी फावो जाय, तेन्ना बाबा भयणीनो जेजू आमकां ही पेखोणी फावो करता. आनीक आमी जाणाव, ह्या दोगांयकूय मनशां जेजू तांकां म्हणटा, वचात तुमच्या बाबाटान तुमकां बरीं केल्यात. तर मोगाळ बाबा भयणीनो, थोड्याच वेळान होच ल्हानविकायेचो सागर जेजू ह्या उंड्या आनी सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार येतलो. ताचे लागीं आमी कुरपा मागुया. सायबा, सदांच ल्हानविकायेचें जिवीत जिवंक आनी हें व्हडपण म्हज्या जिवितांतलें सोडून दिवंक तूं म्हाका तुजी बळ आनी कुरपा दी. उबी रावया. ह्या वेळार कायमच्यो गोरसो आमी बापा मुखार दवरुया. पवित्र सोबेच्या वडिलांनी आपूण जेजू भाशेन ल्हानवीक चाकर म्हूण ओळखून घेवं आनी आपल्या आदीन केलोले देवाची पोरजेची मोगान सेवा करूंक तांकां कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. ल्हानविकाय ना देखून जायत्या कुटुंबांनी फुटी पडल्यात आनी कोणूच ल्हान जावन भोगसणें मागूंक सोदिना देखून वर्सांचीं वर्सां दुस्मानकायो आसात. मनशाचीं काळजां मोवाळाय म्हूण आनी जंय राग दुयेंस आसा थंय भोगसणें हाड म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता
जेजू भाशेन आमकां सगल्यांक ल्हानविकायेचें मोन दी म्हूण आनी ल्हानविकायेचें जिवीत जिवन एक दीस आमकां सगल्यांक जेजून बसायलेलो स्वर्ग मेळूं म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमच्या पिडीस भावा भयणांक कुडी ओतम्यांची भलायकी दी म्हूण सांकवाळच्या फिरगोजकारांक आनी आम्हा सगल्यांक सगल्या वायटा विघ्नांतली राख म्हूण आनी आमकां सुर्गींचे कृपेन वाडय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. भोव मोगाळ बापा, ही कांय आमची मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यान ती तूं स्विकार कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बेटोने आमी गीत घेतलें हांव C37 पेज नंबर 44 C37. तुझ्या भुवी दोळ्या मुखार बापा एकूच उलो दोमो जेजूनी मूळ भुरगो तुजो. उण्या भितर लेपता कोण्यो तुजी जेजू सवे सगली तिरकोलपा ही भुरगी तुजी. नोवाच्यो कोण्यो आनी उदकाचे तेमे आमी जेजूचे चांदे आमी. नोवाच्यो कोण्यो आमी उदकाचे तेमे आमी जेजूचे चांदे आमी. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेस्वर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, कुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगल्या मनशा कुळाक पातकाचें बोगसणें जोडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सोर पातकांतली आमकां नितळ कर आनी व्हडे पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं मनशा कुळाची सोडबूण कुर्साच्या रुखार करूंक तुवें थारायलें. रुखार तावन मरण उपजोलें. रुखार तावन जिवीत उपजोवचें. रुखा वरवीं देंवचार जोयतिवून जालो. रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो. ही तुज्या मोगाची येवजण देखून कुर्सार जोयतिवून जाल्ल्या जेजू देशी देवदूत आनी सोर्गींचो सगलो दोलबार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता.
नावी येता सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय उत्सर्गी तुका सोय बापा खरोच तूं पवित, तूंच सगल्या पवितपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित कोर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोसमोरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्ताचो गोट पोरगोटुया. तुझ्या कुर्साने पुनर्जीवंतपणा पोरवी तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समोर पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्पराखे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गोंडी बापा, सिमियांव आमच्या आदारी गोंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंस धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत म्हाका मोल पळोवंक फाव कर. आनी आमा समेस्तांची दया करून मी मागतांव. अंकवार मे देवाचे माये सांगाती बायगोन तुजे चोपोती बायगोन दोन नुता आनी सोर काळीन तुका मानवल्यान ते सगल्या भोगतां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताचे सांगाता तुजे मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकमोडान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. जेजून शिकयल्लें प्रार्थन आमी सगळीं बराबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपट्टो पिरासाय समखांदी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान वतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुटीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक रासुती पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजबोट चलयताय सासणाच्या सासणांक सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक मोगान जेजूची शांती दियात देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पुढच्या एका सत्रांत म्हाका भलायकी मेळटली कुमल्या कमी गीत गायतले हांव D31 पेज नंबर 64 D31 Jesuyo tuyo bawa boiling betokyo alsanam charabokyo jivit amche bodlokyo moga Jesuyo tuyo bawa boiling betokyo alsan amcha rabokyo jivit amche bodlokyo ojai tuji ditodi uzmon amka har tuji todos tuzo amkadi babo ditli bolaiki ojai tuji ditodi uzmon amka har tuji todos tuzo amkadi babo ditli bolaiki moga Jesuyo tuyo bawa boiling betokyo alsan amcha rabokyo
आमचे बदलूंक यो मोनाकी रायपा वाटा गोशो गोठाय विश्वास कर्जा बेदोया जेवणा देवा पेल्याच्या मोगा मोनाकी रायपा वाटा गोशो गोठाय विश्वास कर्जा देवा पेल्याच्या मोगा मोगा जेजू यो तुयो बाबा बोली बेटोक यो कर्जांत आमच्या रावूंक यो जिवीत आमचें बदलूंक यो मोगा जेजू यो तुयो बाबा बोलीक बेटोक यो कर्जांत आमच्या रावूंक यो जिवीत आमचें बदलूंक यो प्रार्थया सोम्या जेसू क्रिस्ता कुर्सार उमखोळटना तुवें बापाक भेटयलोल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसल्याय आनी तुज्या कुर्सार जावन उपजोतोल्या दैवीक जिवान आमकां बोल्ल्याय तशेंच कुर्सा बोरवीं वैभवी पुनर्जीवनपणांक तुज्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं काल्तिकायेन मागता जेसू जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. मातशें बसुया. मोगाच्या बाबा भयणीनो हे मिसाचे भेटीन भोगतीन तुमी वांटो घेतलो देखून तुमकां देव बरें करूं. मिसाचो सेवा धर्म चलोवंक आदार करतले आमच्या भाव भयणांक आमी दिन वाचता आनी आमचो गायन मंडळ मॅग्नस आनी आमची इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप मेंबर्स तुमकां देव बरें करूं. आयच्या मिसाचे भेटेचो मुखेल यादनीक फादर जॉयल रॉड्रिगीज सांतिनेज फिरगोजेचो पातकूर ताका ही मिसाची भेट आमचे पासत भेटयली मागलें आनी देवाचें उतर आमकां परगोटलें ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. फादर तुमच्या वावराचेर आनी भलायकेचेर देव उपोट आशिर्वाद घालूं आमचें मागणें. ताचे वांगडा आसात फादर हिरकुलान आनी फादर मिलाग्रीस तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमी मागलां ह्या फिरगोजकारां पासत सांकवाळ सांताक्रूज पणजे आनी मोर्मुगांव. फेस्ताच्या दिसाक मिसाचो वेळ हे भाशेन पयले मीस 6 वाजता, दुसरे मीस 8 वाजता आनी तिसरे मीस 10 वाजता. ही तिनूय मिसां कोंकणी भाशेंतल्यान जातली. सांजेचे मीस 6 वाजता इंग्लीश भाशेन जातले. आयचो दीस आमी केरीत भाशेन पेडेस्तां खातीर मागूंक भेटयला. 8:30 कुर्साची वाट इगर्जे भायर आमी सुरू करतले. आयचो आख्खो दीस आमी प्राचीत करून उपासूय करून सारतले. आयच्या दिसाक आमी मिसाची भेट जाल्या उपरांत पेडेस्तांचेर आशिर्वाद घालतले. पेडेस्तांक भलायकी मागतले. तर कोणूय तुमचे मदें पिडेस्त आसा,
कसली पेकोणी रावता मिसा उपरांत साक्रिस्तीन हाजीर जावचें. दर दिसा मिसा पयलीं मिसा उपरांत यादनीक कुमसाराक म्हजे दावे वाटेन कॉरिडर आसा थंय बसून आसतलें. कुमसार जावन जिविताची नोसरणी तुमी करची आनी केन्नाय पासून कुमसाराक तुमी येवन आमी 4 जाणांक हांगासर पाद्री आसात. एनी टायम यू कॅन कम एंड आस्क फॉर कन्फेशन. देर इज नो फिक्स्ड टायम एज सच. खंयच्याय टायमार आमी अवेलेबल आसा जाल्यार तुमी ऑन रिक्वेस्ट कुमसार जावं येता. फेस्ता दीस पार्किंग आमची सगळीं जी 4 व्हिलर्स आसात वाहनां आसात ते वयल्या दोंगराचेर जो पार्किंग लॉट आसा थंयसर करचें. आनी जे 2 व्हिलर्स आसात मोटरसायकली ताणें आमचे फुडल्यान जी मेन गेट आसा तातूंत भितर सरचें. वॉलंटियर्स आसतले फेस्ता दीस 23 तारखेर आयताराक तुमकां दाखोवंक. तांचें तुमी आयकुचें म्हूण आमची विनंती. उपकार मागता कोणेच आपलें वाहन आपली गाडी मोटरसायकल रस्त्यार पार्क करिना जावंक. भितर सरपाक आनी भायर सरपाक लोकांक सोंपेपण जाता ते भाशेन आमी पार्क करची. पार्क करतनाच दुसऱ्याक भायर भितर काडूंक सोंपें जातलें तें पयलें आमी चिंतचें. आयज ह्या दिसांनी आमी नोवेनाच्या दिसांनी सगळ्यो मोटरसायकली तुमी भितर हाडल्यात, प्रॉब्लेम ना. फाल्यां निमाणो दीस नोवेनाचो. पूण फेस्ता दीस कोणेच मोटरसायकली हे वाटेन गेटींतल्यान भितर हाडच्यो न्हय. कोणूय तर दुयेंत मनीस आसा चलपाक जायना तांकां हांगा गेटी कडेन ड्रॉप करून परतून तुमी वाहन भायर पार्क करची. जीं कोण चलून येतात तांकां ब्रिजी पोंदाक बस आसतली येवपाक आनी मागीर पावोवपाक. ते बसीचो तुमी फायदो काडचो. फेस्ता दीस सांजे 7:30 वाजता धर्मीक दाखोवन तियात्र आसतलो जाचें नांव पाद्र पियो. प्रिन्स जाकोबाची दाखोवन आनी ताका ह्या तियात्राक टिकेटी नात. आमकां जाय तुमी येवन ह्या भायगुंताच्या जिविताचेर लक्ष घातलें आनी कितें तरी बरें आमच्या जिवितांत हाडूंक भायगुंतपणान वाडूंक आमी शिकतले. सगळ्यांनी येवचें म्हूण आमची विनंती. फेस्त आयताराक आयलां सगळ्यांक सोंपें. आयतारा दीस हॉलिडे म्हणटच मिसाक सगळ्यांनी येवचें तुमच्या फॅमिलीक घेवन. आयज आमचे हे फिरगोजेंत 10:30 ते सांजे 5:30 पासून एडोरेशन आसतलें. पवित्र संस्काराक भोजन आसतली. फाटल्या दिसांनी जी तुमी इंटेंशन बॉक्सांत आपलें मागणें घातलां तुमचे पासत दुसऱ्या पासत आयज आमी खास तरेन पवित्र संस्कारा मुखार आमची इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप मेंबर्स तांचे पासत मागतल्यात. तुमी बी ह्या पवित्र संस्काराचे भोजवणेक वांटो घेवं येता. खंयच्याय टायमार दिसाच्या तुमी येवन थंयसर बसूं येता. कोण मिसाची इंतेसांव दिवंक सोदता ताणें ऑफिसांत वचून दिवं येता. आमच्या केंद्राक कोणूय तर दुडवांचो आदार करूंक सोदता ताणें ऑफिसा भायर कॉरिडर आसा कावंटराक थंयसर आमची भाव भयण आसात तांकां मेळचें. तुमचे पासत दुसऱ्या पासत कितें मागूंक सोदतात इंटेंशन तुमचें कागदार बरोवन कॉरिडरान थंयसर बॉक्सां आहात तातूंत घालचें. ते मागीर उपरांत आमी फेस्ताच्या दिसाक भेटवणेक हाडटले. धार्मीक वस्तू रिलिजियस आर्टिकल्स विक्रेक आसात कॉरिडरान. तुमकां गरज ते प्रमाणे तुमी घेवच्यो. तशेंच तुमकां च्या पिवंक जाय जाल्यार आमचे स्नॅक्स कावंटर आसा म्हजे दावे वाटेन भायर सरता पळय थंयसर विक्रेक आसा तुमी घेवं येता. गरिबांक कोणूय तर दुडवांचो वो वस्तूचो खाणा पिण्याचे वस्तू तुमी दिवंक सोदता जाल्यार तुमी दिवचे. आमच्या ऑफिसांत येवन तुमी दितात तें दान आमी गरिबांक वांटतले. कोणूय तर आमी पेज म्हळ्यार जायते तांदूळ येयल्यात ऑलरेडी पूण कोणाक तर दिवपाक सोदता दिवं येता. पूण पेजीचे तांदूळ आमकां पावले सद्याक. सो भरपूर लोकांनी उदारपणान तांदूळ दिले आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. पूण आजून पासून कोण दिवं येता दिवपाक सोदता ताणें दिवचें. उपरांत तातूंतले बी आमी त्या गरिबांक दितले उरत जाल्यार. सगळीं उबी रावया.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. मिलाग्रींच्या कुर्साक मागणे तुमच्या बांकार लिफलेट आसा ताचेर आनी तशेंच गायनाच्या फाटल्या पानार ते मेळटा. सगळीं बराबर पवित्रा कुर्सा जेजूच्या कोश्टा मरणाच्या पलोंगा तुजे वयर जेजून सगळ्या मनशा कुळाचें तारण केलें आनी जोडलें आमकां बोगसणें पातकांचें. देंवचाराच्या गुलामपणांतली आमकां काडून जोडलें आमकां देवजिवीत आनी केली आमकां देवाचीं भुरगीं. जेजू बराबर दायजी सासणाच्या सुखाची. कुर्सार मरून तूं मोगाळा जेजू बापाक खालतो जालोय. आतां तूं आमकां सगळ्यांक तुज्या शिसांक आपयताय. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खोशी आसा जायत ताणें आपणाकूच पाट करची. आपलो खुरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. होय मोगाळा जेजू नाकारता म्हाकाच नाकारता सगळ्यो म्हज्यो खोट्यो वंदावण्यो. घेता म्हजो दिसपट्टो खुरीस आनी तुजे फाटल्यान येता. तुजी देख घेवन करता बापाचो मोग आनी पाळटा ताची खुशी. तुवें आमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करून तुजी नवी आज्ञा पाळटा. तुज्या कुर्साच्या आदारान फुडें सरता मोग करूंक म्हज्या पेल्याचो. अंतर करिनासतना सगळ्या म्हज्या भावा भयणीचो. न्हूच म्हाका बरें करतल्यांचो पूण म्हाका कसलोच आदाव व फायदो हाडिनासतल्यांचो आनी केरीत भाशेन म्हज्या दुस्मानाचो म्हाका वायट करतल्यांचो. हें सगळें करूंक जेजू सोडवणारा म्हाका जायतें सोंसचें पडटलें. सांडचें आनी सोडचें पडटलें. हें सगळें म्हणल्यार तुजोच खुरीस. मोगळा जेजू हेंच तें तुज्या कुर्साचें देवस्थान. कुर्साचो नीज मोग म्हूण मानून घेता. पवित्रा कुर्सा तुजे वरवीं जेजून आदामाच्या पातकाचें बोळ मोडलें आनी पातकाचेर आनी सर्व वायटाचेर जैत वेलें. मागता जेजू तुजे लागीं हो उपकार. तुजे मागणें मनांत हाड. म्हाका आदार दी. हांवें पातकाचेर आनी सर्व वायटाचेर झुजूंक आनी जैत व्हरूंक आनी सोंसणीकायेन तुजेर पातयेवन रावूंक देवाचे खुशे प्रमाणे तुजे लागीं मागता तें मेळो पासून अशें जावं. शॉर्ट आमी गीत घेतलें I-25 पेज नंबर 132 I-25. Kursa Movalotra Kalsan Amchare Goita Polong Tusur Volnarato No Mantuka Ami Korta Gulot monas lolo Gol bahagi bon Tuji sauli legun Olod bon Jesu tujir kostolo In wara O God solo cha Am
सोडोवच्या आमकां